शास्त्रानं तुमचे कोटा तुम्ही बाकणाराचे फोंड बांधतात पूण तुमच्या पुर्वजांनी तांकां वेशी मारले तांणी ताचो जीव काडलो आनी तुमी तांचे फोंड बांधतात। धर्मशास्त्रानं तुमचे कोटा जाणवायची चावी तुम्ही घेवन गेल्यात। तुम्ही भितर सरले नात आनी सोदतेले आसले तांकांय भितर सरूंक दिले ना। ताणें हें सगलें तांकां म्हणले उपरांत फारिझीयान धर्मशास्त्र एकदमूच ताच्या पाळाक लागले आनी ताका सोबार प्रोश घालूंक तोंडाक तोंड जालें। ते ताका फास मारूंक ताच्या तोंडांतलें कितेंय सांपडावन ताचेर बोगलान घालूंक सोदताले। वय बाबड्यानो, जायते फावटी आमचे पुर्वजांनी जें वायट केलां तेंच आमी फुडें व्हरता। जें वायट ते कोत्ताले तें आमीय कोत्ता। जायते फावटी नवी शिकवण आमकां कोण घेवन येता ती आमकां मानून घेवपाक जायती आवड लागता। आमचें मन आनी काळीज आमी बंद कोत्ता आनी नवी शिकवण मानून घेना। आनी जेन्ना कोण सारकें सांगता ताचेर फास मारूंक सोदता, जशें पळय जेजूक केलें। कितेंय मागीर ताचे सगळें एक ल्हान पासून चूक तर मेवत जाल्यार ताका आमी कोबार करूंक सोदता। ही ल्हान चूक आमी व्हड कोत्ता आनी त्या मनशाक आमी कोबार करता, जशें पळय जेजूक कोबार करूंक सोदताले। म्हणून बाबड्यानो, काळीज आनी मन उक्तें दवरुया, नवी शिकवण मानून घेवया आनी जेजूची शिकवण मानून घेवन आमी दुसऱ्यांक सर्गीच्या राज्यांत व्हरुया।